बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कार्मेल प्रेरण दिसपट्ट्या नियाळाक तुमकां समेस्तांक स्वागत म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. आज ऑक्टोबर म्हयन्याची 15 तारीख दीस ब्रेस्तार आनी आयच्या दिसा आमी आविलाची सांत थेरेज हिचें स्मरण करता आनी आमकां कार्मेलितांक हें एक फेस्त जावन आसा. कित्याक आविलाची सांत थेरेज कार्मेलीत वड्डींत नवीकरण हाडिल्ली सांतीन जावन आसा. मोगाचेनो, आयच्या दिसाचो नियाळ आमी करचे खातीर आयच्या दिसाचें वाचप शुभ वर्तमान आमी आयकुया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 11 वळी 40 आनी 57 50 आनी 4 पर्यंत. त्या वेळी जेजू धर्मदूतांक म्हणालो, हाय तुमकां, तुमच्या पुर्वजांनी जिवेशी मारिल्ल्या प्रावाद्यांचे फोंड तुम्ही बांदतात. अशें तुमच्या पुर्वजांनी केल्ले तुमकां पुरते मानता म्हूण तुम्ही रुजवात दितात. कित्याक तांणी तांकां जिवेशी मारले आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात. हे पसतूच देवाचे जाणवायेन अशें सांगिल्लें आसा, हांवें धाडिल्ल्या प्रावाद्यां आनी धर्मदूतां मदल्या थोड्यांक ते जिवेशी मारतले आनी दग दितले. संवसाराचे रचनेतावन वारयल्लें सर्व प्रावाद्यांचे रगत म्हणजे आबेलाच्या रक्तातावन वेदी आनी पवित्र स्थानामध्ये जिवेशी मारल्या जाकारीच्या रक्तापर्यंत हे संततेचेर बेसतलें. सतत हांव तुमकां सांगता, त्या सगळ्या रक्ताक हे संततेन जबाबदार जायचे पडटलें. हाय तुमकां शास्त्रेनो, जाणवायेच्या घराची सावी तुम्ही काडून दवरल्या. तुम्ही जावन भितर सरले नात आनी भितर सरूंक अपेक्षितल्यांक तुम्ही सोडले ना. जेजू थंय तावन भायर सरून वेतच शास्त्री आनी फारिजेव ताचेर कठीण विरोध जाले. सबार संगती विशयंत ताका उपराटी सवालां घालून ताच्याच उलोवण्यांत ताका संपडावन घालूंक कांयपुणी मेळटागी म्हणून ते पास मांडून आसले. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. कालच्या दिसाता वांजेला तो न्हू, आयच्या दिसाचो वांजेल आमी आयकल्यान जाल्यार जेजू फरिसेव, शास्त्री आनी धर्मशास्त्रां विरोध रागान बरोवन तांचेर शीन उसारचो आमी पळयता. पूण ह्या रागा फाटल्यान मोसोर बेश्टेच राग ना, एंगर विदाउट रिजन थंयसर ना. त्या रागाक, त्या बेजाराक जेजून उलोवच्या त्या कठीण उतरांक एक कारण आसा आनी तें कारण आयच्या दिसाच्या वांजेलांत आमी आयकल्या. मोगाचेनो, एक घडी जे कितें काल आमी आयकल्लें ताचो इल्लो उडास करया, नियाळणी उडास करया. जेजू फारिसेवांक उलोवन सासरलो. ते कितें करताले आनी कित्याक तांचें जिवीत देवाक मानवना त्या विशयांत तांकां तो सत्राय सांगतालो, शीन उलयतालो. आनी अशें ताचीं उतरां खडक्क काळजाक रोमचीं जाताना शास्त्रां भितरलो एकलो ताका आपणाच्या बुशाक कोशेर दिल्लें ताका तोपलें आसतलें आनी आपूण बरो दुसऱ्या विशयान मात जेजून सांगलां, फारिसेव आनी धर्मशास्त्रा विशयान मात सांगलां. आनी आपणाकी तें लागू जाता कोण ना
लागू जाता कोण ना म्हणले एक चिंता ताच्या मोतींत आयलें आनी त्या तेगू तो म्हणालो मेस्त्री तुवें अशें उलयल्ल्या वरवीं आमची मर्याद वेता कित्याक ताणें जेजून सांगलें जावन आसा तुमी जावन आसात स्मारक गुर्तुनातिल्ल्या मेल्ल्यांच्या फोंडा पोरी स्मारक असो गुर्तुनातिल्ल्या मेल्ल्यांच्या फोंडा पोरी म्हणजे उडास नाचल्लो विसरून गेल्ल्या मनशा पोरी आनी त्या फोंडाचेर कित्याक गुर्तुनात्याचेर त्या देखून हर एकलो चलोन वेता मस्तून वेता तसले तुमी जावन आसात तुमी जीव आसात तुमी मेल्यात पूण तुमचेर स्मारक ना जिवासून मेल्ल्या पोरी तुमच्या जिविताक अर्थ ना तुमच्या जिवितांत सार ना अशें म्हणटाना शास्त्रीक स्वाभावीक जावन बेजार जालें आनी तो म्हणटा तूं आमची मर्याद काडटाय आनी आतां जेजू तांकां सीधा उलयता स्ट्रेट टू द पॉयंट आनी तो म्हणटा म्हज्या रागा फाटल्यान एक कारण आसा आनी जर तुमी समजल्ले जाल्यार तुमी म्हाका अशें म्हणटे ना कसलें तें कारण पयलें कारण जावन आसा तुमी कितें तुमच्या पुर्वजांनी केलां बरें न्ही पाड अन्याय केला ताका तुमी त्या संगती विशयांत तुमी ओप्पिगे दितात ओपतात पुर्वजांनी जिवीशी मारलें आनी तुमी ताचे फोंड बांदतात जे कितें तांणी उलटें केलां जे कितें तांणी सारकें न्हय आशिल्लें केलां जे कितें तांणी देवाच्या कुशे विरोध केला तें सगळें तांणी समाधी भितर घालें पुरलें पूण ताचे फोंड तुमी बांदिल्ले वरवीं तुमी तुमच्या पुर्वजांच्या की बरें न्ही उत्तीम न्ही म्हणून जेजू सांगता पयलें कारण दुसरें कारण तो म्हणटा तुमचे लागीं देवान सावयो दिल्यात सर्गींच्या राजाच्यो आनी त्यो सावयो तुमचेड आसात पूण तुमी जावनी भितर वचनात आनी दुसऱ्यांक कोणाक आशा आसा अपेक्षा आसा सर्गा राजा भितर सरच जाय म्हणून तांकांय तुमी भितर वचोंक सोडिनात मगाच्या भावांनी भयणीनो आज ह्या दुसऱ्या विशयांत आमी नियाळ करया पयलोच विशय आमकां लागू जाता जावन पुरो थोडे बोटी दुसरे आदले अन्याय करतात आनी रिवाजी म्हणून आमचे पुर्वजांतावन देंवन आयला म्हणून चिंतून थोडे बोटी आमी आमच्या पुर्वजांच्या कांय उत्तीम न्ही हांव म्हणटा बऱ्या विशयांत न्ही थोड्या संगती विशयांत जग संगती खंयच्यो देवाक मानवणांत त्या विशयांत पूण दुसऱ्यो संगती आमकां आज गरजेच्यो तो म्हणटा हांव वाचतां तें परत्यान कित्याक ते आमच्या काळजाक आज रिगोवंक जाय आमकां तें समजोवंक जाय जानवयाच्या घराची सावी तुमी काण दवरल्या तुमी जावन भितर सरले नात आनी भितर सरोंक अपेक्षितल्यांकय तुमी सोडले ना मोगाचें न्हू सर्गींचें राज म्हजी आस्त न्ही सर्गींचें राज हर एकल्याकी मेळचें एक देणें जावन आसा हर एकल्याकी थंयसर फरक ना उत्तीम शिकपी बुदवंत म्हणलें ना आनी त्या देखून आमी उडास दवरूंक जाय भोवशा हाचे पयलें हांवें सांगलां कोणी एकलो चिंता जाल्यार हांव शाणो बुदवंत म्हजे लागीं जानवाय आसा म्हजे लागीं शिकप आसा आनी सर्गींचें राज हांव आपणावंक शकता म्हूण चिंता जाल्यार तें एक पिशेपण पूण तें आपणावंक आमकां जाय आसली जानवाय देवान आपल्या बऱ्यापणान दिल्या आपल्या जानव्यान ती थोड्यांक ताणें दिल्या तें सर्गींचें राज कशें आसा त्या सर्गींच्या राजाक आमी कशें प्रवेश जायचय कसल्यो संगती आमच्या जिवितांत करीचय ह्यो संगती थोड्यांक देवान आपल्या बऱ्या मनान आपल्या जानवयान ताणें
ती वांटून घेतल्या. अशें आसता पत्त्यान चिंतया, देवाचें राज फुंक्याक आमकां मेळटा, आमच्यान तें आपणावंक जायना. आनी हे फुंक्याक देवानच उदारपणान आमकां दिवचें तें सर्गीचें राज आमी आपणावंक जाय. आमी आमचें करून घेवंक जाय. अशें आसता जे गुटू सर्गीच्या राजा विशांत आसात ते गुटू जेजून म्हणलें आसा ल्हानांक ते उगडापे केल्यात, ते गुटू कोणाक मेळ्ळ्यात तांची जबाबदारी वर्ती जावन आसा. ते जावंक पुरो धर्मीक, ते जावंक पुरो रिलिजियस, ते जावंक पुरो आमचेच लायीक वडील. देव फराक करिना मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. ते थोड्यांक ते उगडापे करता, ल्हानांक, कालत्यांक, बोळ्यांक तो उगडापे करता. आनी तसल्यांक देवान एक जबाबदारी दिल्या. कसली ती जबाबदारी? पयल्यान पयलें ते गुटू कोणाक उगडापे जाल्यात तांणी त्या सर्गीच्या राजाची मेटां काडूंक जाय. दे शूड एंटर फर्स्ट. कित्याक तांकां तांणी येयजे म्हणल्या एका कारणा खातीर देवान हे गुटू उगडापे केल्या. दुसऱ्यान आपणाक मेळिल्ली ती जानवाय, आपणाक मेळिल्ली ती बुदोवन खाय, आपणा खातीर उपाय करची न्ही. एकल्यान आपणा खातीर स्वार्था खातीर ती लिपोवन दवरची न्ही. बगार कितल्याक जाय तितल्या जणांकी ही ताणें उगडापें करीचे. जायत्यांनी सर्गीच्या राजा भितर रिग जाय म्हणली आशा देवाची जावन आसा. देवाची आशा जावन आसा. आनी त्या देखून जे कितें शास्त्रांनी केल्ली सूक तुवें आनी हांवें करूंक नजो म्हणून जेजू आमकां कडक उतरान जागोवन दिता, आमकां तो शिकयता. सावी तुमचे लागीं आसा, ती तुमी लिपोवन दवरल्या. तुमी जावन रिगनात, दुसऱ्यांकी रिगोवंक सोडिनात. कसलो विपर्यास मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. सर्गीचें राज उक्तें आसा, पूण ताचे भितर रिगोवंक कोणी सकनात. कित्याक आमची बेजबाबदारी, आमचो स्वार्थ, आमचो हांकार आमकां आनी दुसऱ्यांक माराक जाला म्हणलें आमी ह्या दिसा समजून घेतले. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हाका म्हणटात क्रिस्ती जिवीत. क्रिस्ती जिवीत जर हांवें म्हज्या एका ल्हानशा चिंतपा प्रकार जानव्या प्रकार सांगचें जाल्यार रस्त्या बगलेन आशिल्ल्या एका दिव्या परी. तो दिवो पेटता आनी हांगासर हांव आसां म्हणून तो कळीत करता आनी सांगतास कोण त्या वाटेन समकोन वेता तसल्याक तो उजवाड दिता. आपणा कसतरीच पेटसो दिवो तो दिवो न्ही म्हणून हांवें जायते पटीन तुमकां सांगलां आनी तें आमी पळोवंक जाय. कशें एक दिवो वाट दाखयता आनी ह्या वटेन गेल्यार तूं पडनाय, शाबीत पावताय म्हणून शिकयता. तशेंच आमचें क्रिस्ती जिवीत हेरांक आनी आमकां वैयक्तीक रितीन उपकारा पडचें, बऱ्याक पडचें जावंक जाय. शास्त्री आनी फारिझेव ह्या संगतीन चुकले. ते जावन रिगले नात आनी दुसऱ्यांकी रिगोवंक तांणी सोडलें ना. They have become a block and blockade hurdle in the life of many. मोगाचेनो, आमचें जिवीत आज नियाळन पळोवया. जायती शिकवण आमकां हर एकल्याक मेळ्ळ्या. आमी बागी, आमी हर एकले म्हाका चिंता आमी शास्त्री जावन आसा. कित्याक वांजेलाची जावं दी, इगर्ज मातेची जावं दी, आमच्या धर्मा विशयान जावं दी, धर्माच्या विचार विशयान जावं दी, आचरणा विशयान जावं दी, संस्कारा विशयान जावं दी, आमकां कितलीशी जाणवाय आसा. सर्गीच्या राजाचे गुट आमच्या मागण्या मुखांतर, आमी आयकोवच्या मुखांतर देवान आमकां उगडापे केल्यात. ती जबाबदारी तुमकां आनी म्हाका आज बांदता.
मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, ही जानवाय लिपोवन दवरूंक न्ही, सुम्यानच सांगचे बरे, जानवायेच्या घराची सावी काण दवरची न्ही, बगार ही सावी आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. आमी रिगोवंक जाय, दुसऱ्यांक बागलूक तेंकां सांगोंक जाय, अशें वसा, हांगा आसा देवाचें राज, हांगा आसा जानवायाचें घर, आनी ह्या घराक आमी हर एकल्यानी रिगोवंक जाय. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, ही जानवाय मेल्या आमकां मेळ्ळ्या म्हणून आमी दोन रितीने आमची जिवीत मांडून हाडयेत. पयलें, आमी हंकारान बरयेत. वी कॅन थिंक आवरसेल्स एलीट पीपल. हांव भाग्यवंतू, हांव चकडी म्हाका मांडटात, हांव देवाक लागीं आसा, देवा विशयान म्हाका कळीत आसा, म्हणून हंकार आमकां येवंक पुरो. केन्ना हंकारान बरता, देव म्हाका पयस दवरता. दुसरें, मेळ्ळ्या पूण आळशी आमी जावन आसा जावं पुरो. भविष्य आमी सत्ताव जावन दुसऱ्या रितीची व्यक्ती जावन आसा. आळशी जिवीत, आत्मीक आळसायन, आध्यात्मीक आळसायन आमी भरल्या, आनी अशें आमी दुसऱ्यांकी वाट दाखयना. त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, असलो संदेश दिल्ल्या सोम्या जेजूक आज आमी अर्गां दिताना उडास दवरया. आयच्या दिसा आमी संभ्रमची ती परब, आविलाची भाग्यवंतू तेरेस. आध्यात्मिक जिवितांत एक नावाडदीक व्यक्ती, एक भितरली माद्र जावन कार्मेलीत जिवितांत नवें सांव हाडन, त्या मागण्या जिविता मुखांतर कशें देवाचें राज आपणावेत म्हणून तिने मात्र सोदून काडलें न्ही, जायत्यांक आज ही वाट दाखोवन दिल्या. सांता फाटल्यान सांत, सांतिने फाटल्यान सांत आज कार्मेलीत जिवितांत आसात. थोडी नांवां तुमकां दवरचीं जाल्यार क्रुसाचो सांसवांव, जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेज, सेंट तेरेजा बेनेडिक्ट ऑफ द क्रॉस, आमच्याच कार्मेल मंगळुरांत आसच्या कार्मेल कुवेंतांत जिवन आशिल्ली मरी बवाडी. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, सांत तेरेज म्हणल्यार दिव्याक पाटलाव करन, जेजूच्या मेटांनी समकोन सर्गा राजाच्या त्या जानवायच्या घरा भितर रिगल्लीं जावन आसात. ही जानवाय आज बाळो जेजूच्या देव तेंपलांत हावन जायत्या वर्सांत हावन कार्मेलीत याजका मुखांतर आमकां हर एकल्याकी मेळटा. कार्मेलीत याजक ही जानवाय प्रसारीत आसात. आविलाच्या सांत तेरेजान कार्मेलितांक दाखोवन दिल्ली ती वाट मागण्याची, शांतीपणाची, दुसऱ्यांक लागीं, देवा लागीं, एकामेका लागीं ती लागीं हाडची, ही वाट आज ते प्रसारीत आसात. तर आज असली संधीन आमकां मेळटाना देवाक आमी अर्गां दिवया आनी सांगताच आविलाच्या सांत तेरेजाच्या मेटांनी चलोवचे प्रयत्न करया. अशें जालें जाल्यार खंडी जावन आमी समेस्त त्या जानवायच्या घरा एक नाल्यार एक दीस मुखामुखी मेळटल्या. हेच आमच्या जिवितांत घडोवन दी. Avilacia San Teresa, Sudaraki Carmelitancia, Magnedian Shikayam Kan, Dakaivat Serga Suka, संपूर्णतेची वाढदन मागणी शिकयताय, आंतरिक रावळेरा मुखान, कुटुंबाची येव बांदपा बांदताय, जेजू विशीं गूढ रितीन समजणी दिताय. आविलाच्या सांत तेरेजा, सुदारकी कार्मेलितांच्या, मागणे ध्यान शिकय आमकां, दाखय वाट सर्गा सुका. मोगाचें आज ब्रेस्तार बाळो जेजूक मान करचो दीस, ताचो उपकार बावडनो, ताचे मजत मागचो आज दीस जावन आसा. एक कडेन आमचे दोळे धांपया, बाळो जेजूचे रूपणे आमच्या दोळ्या मुखार हाडया आनी आयचो संदेश आज परत्यान आमच्या मोतीक हाडया. देवाचे राज
आनी हांव खंय आसा देवाच्या राजा भितर हांवें आसूंक जाय आनी ती जाणवाय आज आमकां दिल्या मागया त्या बळो जेजू लागीं सोम्या कर म्हाका तुज्या त्या जाणव्याच्या घराचो सांदो सांदीन आनी त्या खातीर मोगाचें न्हू मागया आमी आज आमच्या कुटुंबा खातीर आज आमी आमच्या कुटुंबाच्या लौकीक गरजां खातीर मागचें नाका मागया आमी आज कुटुंबाच्या आध्यात्मीक गरजां खातीर बळो जेजू लागीं आमची प्रार्थना जावं दी जेजू कर आमचें कुटुंब एक मागण्याचें घर कर आमचें कुटुंब एक भाग्यवंत कुटुंब कर आमचें कुटुंब सर्गींच्या राजाक आशेवचें अत्रेकचें आनी ह्या संवसारांत कितें सर्व आमकां मेळटा तें सगळें तें सर्गींचें राज आपणावचे खातीर वापरूंक आनी बुदवंत जावंक तसो जेजू आमकां आदार दिवन दी म्हूण मागया सांगातच मोगाचें न्हू आमचे लौकीक गरजोय आसात त्या विशयान आमी विसरचे नाका आमच्या कुटुंबांत कितें सर गरज आसा काम जेवण घर बरो संबंध भुरग्यांक शिकाप शेजाऱ्या लागीं माया मोग जिवितांत जीक हें सर्व जेजू आमकां दिवन दी म्हूण आमी बाळोक जेजूचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन आनी भणीनो, आज आमी येदळूच समजून घेतलेले प्रमाणे आविलाची सांत तेरेज हिचें फेस्त आमकां कर्मेलितांक व्हडलें फेस्त, कित्याक
ती आमच्या वडदीची महान संतीन मात्र न्ही आमच्या वडदीची सुदारकी. तशेंच आमचे कर्नाटका, गोंय, गुजरात, महाराष्ट्र हे 4 राज्य स्टेट्स सांगता मेळून आमचे एक प्रांत जाता, एक प्रॉविन्स जाता. म्हळ्यार आमी कर्मेलीत ह्या 4 राज्यांनी काम करून एक प्रॉविन्स करता. तशेंच इंडियांत 7 प्रॉविन्स आसात. आमचे कर्नाटका, गोंय, गुजरात, महाराष्ट्र हांगासर आमी काम करता. उरले तामिळनाडूंत, केरळांत, आंध्रांत, दिल्लींत आनी अशें दुसऱ्या जाग्यांनी काम करतात. आनी ही आविलाची सांतेरेज आमच्या प्रांत्याची म्हळ्यार आमच्या प्रॉविन्साची पात्रोन जावन आसा. ते देखून तिचे फेस्ताची सुभाशय आमी तुमकां पाठयत आसतना आयच्या दिसा आमच्या प्रांत्या पासत, ह्या प्रांत्यान आसच्या सर्व कर्मेलितां पासत, तशेंच जे कोण सेमिनरींत तरबेती जोडून आसात तांचे पासत मागोवंक तुमचे लागीं आमी विनंती करता. तशेंच ह्या दिसा जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सोमेस्तांचो आमी मोगान उडास काडटा. जल्म दिसाची सुभाशय आमी पाठयता आनी देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर, तुमच्या तेसावाचेर आमी मागता. प्रतीक जावन बेनलिन एल्विशा लोबो ओमजूर परंगीपेटे तावन, किंबर्ली एन डिसूजा दुबई तावन, तेरेजा डेनियल मुंबई तावन, फॅतिमा डिसूजा बायकुला मुंबई तावन तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर मागता. तुमचें जिवीत नंदन जावं दी. तशेंच अनिल प्रकाश आनी मेटिल्डा डिसूजा बोरी मारतावन, सायमन आनी डायना भगत US तावन लग्नाचो दीस संभ्रमतात. तुमकां लग्न जिविताचे सुभाशय, तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें जावन आसा. त्या सांगता देवादीन डेनिस पिंटो पुत्तूर तावन आनी नॉबर्ट डिसूजा मीरा रोड मुंबई तावन हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. नॉर्बर्ट डिसूजा सरोनो आजीक 1 वर्स सोंपता. तुमकां सुमेस्तांक मोगाचें न्हू एक बरो दीस मागता. परत्यान एक पोटी सांतेरेजाच्या फेस्ताची सुभाशय पाठयता. परत मेळया. मोग असो.